बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झर वतांनी वळोन भरली आनी अख्ख्या संवसारार काकुळटीचो सागर उक्त जालो. हे अटकूंक नजो जाल्ले काकुळटी आनी जिविताचे झरी अख्ख्या संवसाराक तुजे वेंगेंत घे आनी तुकाच आमचेर वत. आमकां काकुळटीची झर जावन जेजूच्या काळजांतान वोवरच्या रक्ता आनी उदका हांव तुजे भरवसतां. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून दिवंक नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरवले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळाच्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरे देवाच्या मये आम पापियांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर पदवेदार बाप तो, सर्गान पृथ्वीसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका स्वामियाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा, देवाचो एकलोच पूत तो, सळ काळा पूर्वी बापातान जल्मला. देवात थांव देव, उजवाडात थांव उजवाड, खऱ्या देवात थांव उजबल्लो खरो देव. तो देवात थांव जल्मला, ताका रोसूंक ना, बापाच्या सैंगासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सद्गारतान तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंच पिलेता काल ताका कुसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्याची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतालो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीव जाता तो, बाप आनी पुता तो नीत जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापिल्ले देव सभेक सत म्हणटा, पातकाच्या भक्षणा खातीर एक भौतीक आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवनपणाक अशें ससणेच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. ससण्याचे बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अत्प आनी देयपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससण्याचे बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सरुंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अत्प आनी देयपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या तिमोबाच्या पुताची, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीक्षणापासून. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाचे बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या तिमोबाच्या पुताची, आमच्या सोम्यास आणि सडवंदा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीक्षणापासून. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या तिमोबाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीक्षणापासून. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. काकुळतीच्या होगलापाची लादीन देवाचो मोगूस फूल काकुळतीस ताचें फळ दुबावी आत्मो काकुळतीची लदीन म्हणून विश्वास जोडून घेवन दी.
दैवी काकुळती बापाच्या काळजांत घसकतीत वळच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती देवाच्या संपूर्णपणा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती आटोपूंक नजो जाल्ल्या मिस्तेरा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती त्रिएक देवातान उमळटल्या जरी हांव तुजेर पातयेता। दैवी काकुळती मनशाच्या वा देवदूताच्या समजणेक लिखोवच्या हांव तुजेर पातयेता। दैवी काकुळती जाचे तावन जीव आनी संतोष उमळच्या हांव तुजेर पातयेता। दैवी काकुळती सर्गाप्रास बऱ्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती खुना आनी अजपां करतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती अख्खे विश्व आटापच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती शब्दारूपाचेर मनेस जावन संवसारी देवल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या घायांतल्यान वळोवन आयिल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती आमच्या पातकां खातीर जेजूच्या काळजांत उमळोन आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती पवित्र येवकारिस्तांत गुंड भरोन आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती पवित्र सभा घडलेल्यान आटापलेली हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती पवित्र स्नानाच्या संवसारांत दिसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती जेजूच्या कृपेन पवित्रपण धाबोवच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती जीणभर आमचे सवे आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती मरणा वेळी आमकां पटलून धरच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती आमकां आमर जिवीत दितल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती आमच्या जिणयेच्या हर एका घडयेक मेळच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती आमकां येमकोणांतले राखतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती धरून पातक्यांक मोवळमच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती आंजक आनी संता भक्तांक विस्मीत करतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती देवाच्यान आटोपूंक जायनासलेल्या घुटा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती आमच्या किरकोळायेंतले आमकां उंच काडच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती संतोशाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती आमकां कांयच नासलेल्यांतले अस्तित्वाक हाडटना दाखयल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती देवाच्या सर कामांनी दिसोन येवच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती देवाच्या कामाच्या पुरावा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती जायते आमी सर बुडोवन आसाव हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती कणकी भरीत काळजाचे सवकासाये हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती निराश भोगच्या आत्म्याच्या एकाच भरवशा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती भिया मदें शांती समाधान दिवच्या काळजाच्या बुजावणे हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती भगवंत आत्म्याक उल्हासान भरतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैवी काकुळती बरवसत ना म्हण आसा कंडल्यारी बरवसो उपजायतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। ससण्याच्या बापा अपारिमित काकुळतीन आनी संपन्नातलेली दयेची वेसकायेन भरलेल्या आमचे दयेची दीस घाल। तुजी काकुळत आमच्या मदें वाडूं आकांताचे घडये दैरसाणी नाशें निराशी जायनाशें मोग आनी काकुळतीस जावन आसल्या तुज्या पवित्र बसवण्याची गुणवत्तान विश्वासान आमी आमकांच समर्पितांव। चवथो दीस म्हजेर बरवशी नातिल्ली आनी म्हाका वळखनातिल्ल्यांक आज तुमी म्हजेर सरशीन हाडा। हांव म्हज्या पाशावांच्या वेळार तांचे विशांत नियाळटलों। तांच्या मुखल्या जिणेचो उत्साह म्हज्या काळजांत समाधानान दितलो। म्हज्या काकुळतीच्या दर्यांत तांकां आज तुमी बुडया। भोव दयाळा जेजू जावन आसताय सगळ्या संवसाराचो उजवाड तुका आजून वळखनातिल्ल्या त्या अन्य जातींच्या
आत्मे तुझ्या भोदयाळ काळजाच्या आत्म्यात घे. तुझी कृपेच्या किरणा तांचेर बुजवाड फांकून दितो आणि अशें ते आमचे संगी तुझे अद्भुत काकुळत वापरून दितो आणि तुका त्या भोदयाळ काळजाच्या आश्रयातावन चुकून धवून तांकां सोडी नाका. ससण्याच्या बापा, अन्य जातीच्यांच्या आणि तुका अजून वळखा नसलेल्यांच्या आत्म्याचेर तुझी दयाळ दिस घाल, जे जेजूच्या भोदयाळ काळजाच्या आश्रयांत लिपोवन आसात. सुवार्तेच्या उजवाडांतय तांकां ओड. तुजो मोग करचें म्हळ्यार कसलो संतोष म्हणले ह्या आत्म्याक कळीत ना. ताणें तुजे काकुळीचे उदार मन ससण्याच्या ससऱ्याक वापरून दी बरी कर. आमेन.